नमस्कार आणि येवकार. आयज आमी आसा हेडगेवार हायस्कुला लागीं कुजिरा हांगसर. आयज हांगसर हेडगेवाराच्या भुरग्यांनी स्कुलाच्या कॅम्पसान चवथीचो बाजार भरयल्लो आसा. तो हो भुरग्यांनीच ऑर्गनायज केल्लो आसा. तर हांगसर तुमी येवचे सगळ्यांनी आणि त्यांच्या कडल्यान वस्तू विकत घेवन चवथीच्यो वस्तू ज्यो लागता त्यो वस्तू विकत घेवन त्यांची उर्बा वाडोवची. तशेंच आतां आमी आयकुयात थंयच्याच प्रिन्सिपलाचे आणि एका टिचरीचो रिव्ह्यू. चवथीचो बाजार हो आमचो दर वर्साचो इव्हेंट. गेली 5 वर्सां हो इव्हेंट चलता आणि प्रतिसाद खूपच बरो आसता. आमचे स्टुडंट्स असतात, त्या भायर हांगासर वाठारान आसलेली 4 वेगळी स्कुलां आसा. ते स्टुडंट्स, ते टिचर्स, तेंचे पेरंट्स, आमचे पेरंट्स अशें मेळून फूल आतां तुमी पळयलां आसतली ती खूब गर्दी आसा वेगवेगळ्या स्टॉलांचेर. जेतून चतुर्थीक लागपाचें सामान, म्हणजे पुजेक लागपी, माटोळेक लागपी किंवा नेवऱ्यो, तिखट पदार्थ, गोड पदार्थ हे आसाच. त्या भायर अशेंय स्टॉल आसा की बरेच जाण चवथी खातीर मेहंदी घालता आपल्या खातीर. सो स्टुडंट्स मेहंदी घालता. प्लस फूड स्टॉल्स आसा, जी वेगवेगळ्या फूड स्टॉल्स आसात तितून. एकूण हो चतुर्थी बाजार जो आसा तो बाजार म्हणून असो जरी असलो जाल्यार तो स्टुडंट्साची हँड्स ऑन एक्टिविटी आसा. हे स्टुडंट्स तितूंतल्यान शिकता. माल जो आसा तो कसो हाडप, कोणा कडल्यान कितल्या पयशांनी हाडप, तो कसो विकपाच्यो वेगवेगळ्यो पद्दती त्यो शिकप तेंच्यांनी. त्याच बरोबर हिशोब व्यवस्थीत दवरप, फायनल टॅली करप, प्रॉफीट कितलो जालो, तो प्रॉफिटाचो पार्ट ते कितें करतले, हे सगळो विचार जो आसा तो जे आमी क्लासान शिकयता थियरी ती हांगा प्रॅक्टिकल हे भुरगे शिकता. अशें अनेक भुरग्यांनी स्टॉल्स घातलेले आणि खूब बरो प्रतिसाद पेरंट्सांचो आणि टिचर्स आणि बाकीचे स्टुडंट्सांचो मेळ्ळो. आमची एक विंग आसा कॉमर्स लॅब म्हणून, कॉमर्स लॅबोरेटरी. हे कॉमर्सान जितले जे वेगवेगळे प्रकार जाता ते जे हँड्स ऑन तांकां ट्रेनींग मेळची, फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स मेळचो म्हणून ही कॉमर्स लॅब म्हणून हो प्रकार आमी सुरू केला. आणि तितूनच्यान वेगवेगळे एक्सपर्ट्स जे आसा ते आमच्या भुरग्यां वांगडा येवन उलयता. अशा प्रकारचे एंटरप्रिन्युअर्स जे आसा ते येवन स्टुडंट्सांक मोटिवेट करता. CA, CS आसतले किंवा IAS ऑफिसर्स आसतले, हे येवन भुरग्यां कडेन कॉम्युनिकेट करता. अशा प्रकारचे वेगवेगळे एक्टिविटीज जातात. तितूनलोच हो एक चतुर्थी बाजार. तसोच आमी श्रावण बाजारूय करतात, जे श्रावणान मेळपी भाज्यो ज्यो आसा तेजे हाडप आणि तेजी विक्री करप, अशाय पद्दतीचे वेगवेगळे एक्टिविटीज. तर आमच्यानी भितर भाजयो पयल्यो जावं चोकऱ्यो, नेवऱ्यो ह्यो फक्त भुरगे धाडटा काय तुमी तांकां हे करता? ना, भुरग्यांनी पेरंट्सां कडेन कॉन्टॅक्ट करून, फक्त तेंचेच पेरंट न्हू, एक ग्रूप जर नेवऱ्यो विकता जाल्यार ते सगळ्या भुरगे जे आसा आमचे तेंचे पेरंट्सांक कॉन्टॅक्ट करून तांकां सप्लाय करपाक लायता. चोकऱ्यो आसत, शंकरपाळी आसत, वेगवेगळे पदार्थ जे खास करून हांगा जास्तीत जास्त पदार्थ जे आसा ते तुमकां होममेड मेळटले. हे सगळे होममेड पदार्थ आसात. जे इवन जे मोदक वेगवेगळ्या प्रकारचे केल्ले आसा ते सुद्दां होममेड आसा. पापड आसतले होममेड आसतलो, मसालो आसा, असे सगळे मॅक्झिमम होममेड पदार्थ जे आमचे पेरंट्स किंवा आमचे एक्स पेरंट्स किंवा आमचे एक्स स्टुडंट्स ही सप्लाय करता स्वता करून. हे सर आयच्याच दिसांनी ओपन फॉर ऑल न्हू? हय, एक दिसा खातीरूच करता आमी हो, आणि ओपन फॉर ऑल. म्हणजे तसो ह्या एकूण बाजाराचो म्हणजे प्रतिसाद असो जो म्हणपाचो जालो जाल्यार गेल्या वर्सा जो टर्न ओवर जाल्लो तो सादारण 3 लाख पर्यंत टर्न ओवर जाल्लो एकाच दिसान. सो इतलो टर्न ओवर आसता, मागीर तितली गर्दी आसता, तितले प्रतिसाद जो आसा मेळटा. तर तुमचें नांव? हांव दीपक शंकरा म्हणकर, प्रिन्सिपल डॉक्टर KB हेडगेवार हायर सेकंडरी. म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की आमची जी हेडगेवार हायर सेकंडरी आसा ताचे कॉमर्स लॅब म्हणून आसा आणि ह्या कॉमर्स लॅबान आमी वेगवेगळे एक्टिविटीज करता, म्हणजे जेणे करून आमच्या भुरग्यांक प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स मेळचो. तर हो चतुर्थी बाजार जो आसा तो एक आतां एक ब्रँड जाल्लो आसा आणि आमचीच भुरगीं हातूंत वांटेकार जाता अशें ना, बट सगळीं जी आजूबाजूची हायर सेकंडरी आसा, कॉलेजी आसा, थंयचे पेरंट्स स्टुडंट्स हांगा विजीट करता आणि हो खूब सक्सेसफूल असो प्रयोग जाता. हांगा भुरग्यां स्वता म्हणजे टिचरांचो हेल्प घेनासतना आमची जी हायर सेकंडरीची भुरगीं आसा
खास करून कॉमर्स आणि आर्ट्स ही भुरग्यांक रायट फ्रॉम पब्लिसिटी मागीर स्टॉक हाडप मागीर तो स्टॉक अरेंज करप तो विकप आणि अकाउंट सेटल करप हाज्या पर्यंत सगळें ही भुरगीं करता आणि हो जो आमचो प्रयोग आसा तो खूब सक्सेसफूल जाल्लो आसा कारण हातूंतल्यानूच आमचे आतां जे एक स्टुडंट जी पास आउट जाल्ली आसा तांणी आपले ओन बिझनेस स्टार्ट केल्ले आसा सो म्हाका खरेंच खूब बरें दिसता हो एक आमचो उपक्रम आणि त्याच प्रमाण आमी श्रावण बाजारूय करता तो आमी ल्हान स्केलार करता म्हणजे फक्त आमच्या भुरग्यां खातीर आणि हांगा चतुर्थी बाजारान आमचे 2 सेक्शन आसता एक आसा बाजार जातून आमची माटोळी मागीर खावपाचें साहित्य म्हणा किंवा डेकोरेटीव आयटम्स आणि त्याच प्रमाणे आमचे सेकंड सेक्शन जे आसा ते फूड कोर्ट जाची भुरग्यां वर्सभर आतुरतायेन वाट पळयता तातूंत पाणीपुरी चाट्स सँडवीच असे सगळे आयटम आसा आणि वर्सान वर्स हाजी जी पॉप्युलरिटी आसा ती वाडत चल्ली इट इज ओपन फॉर एव्हरीवन म्हणजे त्या खातीर आमी ताची पब्लिसिटी करता जे बाकीचे आमची स्कुलां आसा तेही पेरेंट्स येता प्री प्रायमरीचे पेरेंट्स सो सगळीं भुरगीं हांगा येता प्लस पेरेंट्स सो इट इज ओपन स्पेशली फॉर द पब्लीक आणि टायमिंग कसो कितें टायमिंग आमचे सकाळी 8 आमचे ओपन जाता एक 8:15 पर्यंत जे स्टॉल सेटअप जाले की बाय 1:30 ते 2 पर्यंत आमचो सोंपता म्हणजे म्हाका अशें दिसता की आमकां बंद करचो पडटा कारण इतलो स्टॉक आसा तो रोखडो आमचो खपता सो 2 पर्यंत आमचो आसता कितले दीस आसतले एकूच दीस आसता आमचो एकूच दीस. बाजार हय तेची कॉमर्स लेवलची एक्टिविटी सो एकूच दीस आसता म्हजें नांव विद्या धायमोडकर नायक आणि हांव कॉमर्स शिकयता कॉमर्स सब्जेक्ट